तिणें जें कितें केलें तें सगळें देवाच्या विरुद्ध केल्लें आसलें. कोणूच तिका विरोध करूंक शकनासलो. फकत एलियान तिका विरोध केल्लो आसलो. मोगा बाबणानो, आयज आमकां दुसऱ्या राजाच्या पुस्तकाचो 8वो आनी 9वो आविसोर पळोवंक जाय. 8व्या आविसोरान सुरवातेकूच आमकां दिसता की आलिशान त्या सुनेमकरीण बायलेक देश सोडून दुसऱ्या देशांत वचूंक सांगलें, कारण त्या देशांत 7 वर्सां दुकोळ पडचो आसलो. इश्टानो, तिणें आलिशाचें आयकलें. आलिशाचेर आपणाचो बरवंसो दवरलो आनी ताजें उतर तिणें आयकून ती त्या देशांतल्यान पॅलेस्टायन देशांत वचून रावली. हो दुकोळ म्हणजे देवान उत्तरेकडल्या देशांच्या राजांचेर हाडलेलो दुकोळ जावन आसलो, म्हणजे देवान तांची नीत केल्ली आसली. मोगा बाबणानो, ह्या सुवातेर एक अजापाची गजाल आमकां पळोवंक मेळटा. तर ती जावन आसा ही सुनेमकरीण बायल पयलीं सावन देवाचे बिरांतेन चलताली आनी देशांतल्या लोकांचें बरें करचे पसत तिका खूब बरें लागतालें. तिणें आपणाच्या गोरकाराच्या परवानगीन आलिशाक रावचे पसत एक कूड बांदलेली आसली, म्हणजे एक रूम तिणें बांदलेलो आसलो. आनी मुखार आलिशान तिच्या पसत मागणें केल्लें आसलें. ताणें तिची गरज भागयल्ली आसली आनी तिका ताणें भुरगो दिल्लो आसलो. ह्या फकत देवाचे कृपे उद्देशी तिका फावो जाल्लें आसलें. उपरांत तो भुरगो मेल्लो आसलो, पूण आलिशान ताका परत जिवंत केल्लो आसलो. आनी त्याच ओस्तरेक आतां आलिशा सांगता की दुकोळ पडचो आसा. तिजो त्या दुकोळांत सांबाळ जावचो म्हूण ताणें तिका हें सगळें पयलींच सांगलेलें आसलें. मोगा बाबणानो, ही बायल सुरवातेक सावन शेवटाक पर्यंत भावार्थान वाडत गेल्ली आसली. ती केदींत सोकला पडोंक नासली. तिणें आलिशा संबंदी आनी देवाचेर केदींच दुबाव दवरूंक नासलो. आपणाची जमीन ह्या 7 वर्सांच्या काळात कितें जातली हाजें तिणें कांयच चिंतूंक नासलें, कारण तिजो देवाचेर चड आनी चड भावार्थ आसलो. दोनूय जेजून भावार्थ संबंदी अशें सांगलां की तुमचो भावार्थ ल्हान भुरग्या सारको आसूंक जाय. आनी ह्या ओस्तेरेचो भावार्थ अशेच तरेचो जावन आसलो. आनी तिका तिच्या भावार्थाचें फळ कशें फावो जालें तें आमी उपरांत पळोवया. इस्रायलाचो राजा आनी परजा ही भावार्थान तिच्या परस बरीच उणी आसली. आलिशान खूब लोकांक त्या काळार आदार केल्लो आसलो. देवान ताचे वरवीं व्हड अजाप केल्ली आसली. इस्रायल लोकांची दुस्मानाच्या हातांतल्यान सुटका जावची हीच आलिशाची येवजण जावन आसली. तांच्याच मुखार आरामाच्या सेनापतीक म्हणजे नामानाक कोडा पासून सुटका ताणें दिल्ली आसली. पूण इश्टानो, इस्रायल लोक मात आपणाच्या रोसनाराक विसरून गेले. ताणें केल्ली व्हड विस्मितां ते विसरून गेले. ते आपणाच्या पातका कडेन परत गेले. देवाचे आशिर्वाद आमकां मेवचे त्याच पसत ताणें कांय कायदे आमकां दिल्ले आसा आनी ते आमी पाळूंक जाय. ताजी कृपा आमचेर व्हड जावन आसा, पूण ती कृपाच आयज लोकांनी पयस केल्ली आसा. इस्रायल परजेनूय अशेंच केल्लें आसलें. ताणें देवाचे सगळे कायदे पयस केल्ले आसले. ते देवाच्यो सगळ्यो
आज्ञा विसरून गेल्ले असले. त्याच पासत तांचेर व्हड दूख येवंक पावलेलें असलें. मोगा भाव भयणो, जो कोण देवाची आज्ञा मोडटा तांकां कितें फावो जातलें? पवित्र पुस्तकांतली 1 पासून आज्ञा जर मनशान मोडली जाल्यार ताका जिवीत मेळचें ना, कारण तें देवाचें उतर जावन आसा. त्या काळार समर्थ आसली, पूण आयज आमकां कृपा आसा. सुमर्थी प्रमाणे कोणाकूच थारण मेळना, पूण कृपे उद्देशी आयज आमी थारण जोडून घेवंक शकता. आमच्या जिवितान आमकां जोईत मेळूंक शकता. देवाचो आशिर्वाद जर आयज आमकां जाय जाल्यार आमी थारणाची वाट सोदून काडूंक जाय. जर आमी संवसाराच्या देवांच्या फाटल्यान गेले तर मनशाचें सगळें जिवीत पातकानच पडटलें. आमी पातकान बुडोन रावतले. अशें जावचें न्हय. देव जिवंत आनी खरो जावन आसा. आमी ताचीच भक्ती करूंक जाय. देवा कडल्यान आमकां कांयच फावो जायना अशें न्हय. शांतीच्या देवा कडल्यान आमकां कसलीच शांती फावो जावची ना अशें न्हय. शांतीचो देव आमकां सगळें दिवंक शकता. तर शांतीच्या देवाक आमी फाट कित्याक करची? तो तर स्वर्गाचो आनी संवसाराचो रोजनार. आमी आमच्यो वाटो बदलूंक जाय. जिवंत आनी खऱ्या देवाचेर आमी विश्वास दवरूंक जाय. जेजू क्रिस्ता वरवीं आमी ताका सोडवणदार म्हूण मानून घेवंक जाय. तेन्नाच आमचें सगळें जिवीत शांतीचें आनी समाधानाचें जावंक पावतलें. दुसऱ्या राजाचें पुस्तक 8 3 ते 6 वळींनी आतां आमी पळोवया. जेन्ना दुकोळ सोंपलो तेन्ना ती सुनेम करीन बायल आपणाच्या देशांत परत आयली आनी तिची जी जमीन आसली ती दुसऱ्या मनशान आपणाच्या ताब्यान घेतली आनी हें तिका समजून आयलें. आनी त्याच काळार राजा आलिशाची चवकशी करतालो. आलिशाचो चाकर गेहजी वो ताका आलिशाची गजाल सांगतालो. आलिशान त्या अस्तरेच्या पुताक कसो जिवंत केलो ही खबर तो राजाक सांगतालो. हें आयकून राजान रोकडोच हुकूम घातलो की त्या अस्तरेचे सगळें उत्पन्न तिका परत मेळचें. मोगा भावणानो, ह्या सुनेमकर अस्तरेक देवाचो आशिर्वाद कसो फावो जालो हें पळयात. हें फकत तिच्या काळजान आसलेल्या भावार्थाक लागून घडोवन आयलेलें आसलें. आयज जर आमी आमच्या पातकाचें बोगसणें मागून दुने जेजू क्रिस्ताचेर आमी जर पूर्ण भावार्थ दवरलो तर तो आमकां सासणाचें जिवीत दिवन आमकां जें कितें उणें आसा तें तो आमकां दितलो. ताजें भुरगीं जावचें देणें तो आमकां दितलो. जेन्ना आमचें जिवीत आमी ताज्या हातांत सोंपयतात तेन्नाच आमकां तो चलयता आनी आमकां देवाचे सगळे आशिर्वाद फावो जातात. मरणाचें वजें आनी भिरांत आमचे कडल्यान पयस जावंक पावता आनी देवाच्या आदारान आमच्यो सगल्यो वायट संवयो पयस जावंक पावतात. देवाची येवजण त्या सुनेमकार अस्तरेशी घडोवन आयली. तो तिच्या भावार्थाचें सुंदर फळ जावन आसा. आयज तोच देव आमच्या भितर व्हड आपणाची येवजण करूंक पळयता, पूण आमी ताजे पासून बरेच पयस आसात. हें सोत न्हय. आमी दुखाचें कश्टाचें जिवीत जियेतात आनी म्हणटात देवान आमच्या पासत कितें केलां. पूण तूं अशें म्हणू नाका की म्हज्या पातकाक लागून हें सगळें म्हजेर आयलेलें आसा म्हणून. दुसऱ्या राजाचें पुस्तक 8 9 आनी 10 वळ आमी पळोवया. ह्या सुवातेर आलिशान दिल्लो संदेश आमकां पळोवंक मेळटा. ताणें म्हटलें, तूं खऱ्यांनीच बरो जातलो, पूण तूं खऱ्यांनीच मरतलोय. आलिशाचें हें उलोवणें वेगळेच तरेचें अशें दिसूंक लागता. ह्या उलोवण्याचो अजायेलाचेर कितें परिणाम जालो हें आमच्यांनी
लक्षांत घेवंक जाता. आलिशाची नदर आजायलाच्या काळजांत तोपलेली आसली. आलिशान आपणाची नदर आजायलाचेर लायिल्ली आनी तो गोंदळान सापडलो. आनी उपरांत आलिशा रडोंक लागलो. 8वो आविसोर आनी 12वी ओळ. ताज्या रोडण्याक लागून आजायल अजाप जालो. ताणें विचारलें, म्हजो धोनी कित्याक रडटा? जाणे, तुजो जीव काडूंक पळयलें, ताच्या पसत तूं आपणाची दुकां कित्याक वावयता? खरें पळयल्यार आलिशा राजा पसत रडो नासलो. ताजो लोकांचेर मोग आसलो. ताज्या देवाचेरूय ताजो मोग आसलो. बेनहदाद मरतलो आजें ताका दूख जाल्लें आसलें. पूण ताच्या परस चड दूख ताका आजायल लोकांच्या जिवितांत आडणारें जावन आसलें. जशी एलियान आजायलाक राजा म्हणून अभिषेक केलो आनी आपूण वायट कामां करचो ना अशें जरी आजायलान सांगलें, तरी आलिशाक ताचें फुडलें जिवीत बरे भशेन खबरूच आसलें. आनी आलिशाचें हें बाकीर खरें जावंक पावलें. कारण देवानूच तें आलिशाच्या वरवीं केल्लें आसलें. मोगा बापणानो, दरबाराचो सर्वेस्पर देव सगळें करूंक शकता, कारण तो काळजां वळखता. जरी दुसऱ्याच्या मुखार आपणाचें वायट काम आमी लिपयलें, तरी तें देवाच्या मुखार आमी लिपोवंक शकनात. स्तोत्राचो 139वो आविसोर आमच्या जिविता पासत खूब म्हत्वाचो जावन आसा. तुमी तो वाचून पळयात आनी तुमच्या काळजाक ती उतरां तुमी लायात. ती तुमच्या काळजान लिपोवन दवरात. जशें देवान आहाब राजा संबंदी आनी ताच्या गोराण्या संबंदी सांगलेलें आसलें, तशें ह्या स्वातेचेर घडोवन येता. आहाबाच्या गोराण्यांतले सगळे दादले मरून वेतले वो तांकां मारून उडयतले. हें जावन आसलें तें बाकी. जेन्ना जेहूक अभिषेक केलो, ही खबर कळून आयली तेन्ना सगळेच लोक गडबडून गेले. ताणें वाजंत्रां वाजयलीं आनी जेहू राजा आसा अशी घोशणा केली. ह्या वेळार जोराम इस्रायलांत दुयेंत पडलेलो आसलो आनी ताका मेळूंक अहज्या गेल्लो आसलो. ताका खबर आसलें की देवान आपणाक सोडलेलो आसा म्हूण, आनी इस्रायलाचेर जेहू राजा जाल्लो आसलो. मोगाळ बाबणानो, मनीस जायत्यो आपणाच्यो येवजणी करता, पूण त्यो देवाच्याच वरवीं पूर्ण जावंक पावतात. योरामाची परिस्थिती तशीच जाल्ली आसली. जेन्ना देवाक विसरून आमी आमची येवजण मुखार व्हरता आनी ताचेर देवाचो आशिर्वाद मागता, तेन्ना खरे मूर्ख आमी जावंक पावतात. खरे पिशे आमी जावंक पावतात. आमची सगळीं कामां देवाचे येवजणेन जावंक जाय, मनशाचे येवजणेन न्हय. जर मनीस मुन्नेचें पुस्तक सारकें शिकत, तर ताका सगळें सारकें समजून येतलें. पवित्र पुस्तक आमकां सगळ्यो गजाली सारक्यो शिकयता. ह्या सुवातेर जो बाण जेहून मारलेलो आसलो, तो बाण योरामाच्या काळजांतल्यान तोपोवन गेल्लो आसलो. ह्या सुवातेर योरामाक यहोराम अशें म्हटलेलें आसलें. ह्या दोनूय उतरांचो अर्थ इब्रू भाशेन एकूच आसा. मोगा बाबडानो, ह्या वेळार अहज्या चुकीच्या वेळार चुकीच्या लोकांच्या सांगातान आसलो आनी हें ताका वायटाक पडलें. जेहुशा लोकांनी ताचो पाटलाव केलो आनी ताका जिवंत मारलो. वायट लोकांच्या सांगातान रावप म्हणजे देवाक फाट करप, म्हणजे देवाचो क्रोध तो ओढून घेता. आहाजाक
ताच्या कामाचें फळ फावो जालें. ताच्या उपरांत जिजाबेल हाचें कितें जालें हें आमी पळोवया. जिजाबेलाचो खून जालो. ती एक खूब वायट आनी दुश्ट वस्तुरी जावन आसली. ती राजाच्या घराण्यांतली एक बायल जावन आसली. सिदोनाचो राजा आजी ती धूव जावन आसली. जिजाबेल जरी राजाच्या घराण्यांत जल्माक आयली तरी तिचें दुश्टपण खूब व्हड जावन आसलें. तिणेन आपणाचें व्हडपण दाखोवन दिल्लें आसलें आनी जेन्ना ती मेली तेन्ना तिचे उपरांत सुद्दां तिचो राजकारभार चालूच आसलो. इस्रायलाच्या इतिहासांत तिणें विकाची झरूच वावयली. ह्या वायट बायलेची खबर परत एकदां पवित्र पुस्तकांत बरयल्ली आसा आनी ती प्रकाशनेच्या पुस्तकांत. तिचो स्वभावूच वेगळे तरेचो जावन आसलो. तिणें जें कितें केलें तें सगळें देवाच्या विरुद्ध केल्लें आसलें. कोणूच तिका विरोध करूंक शकनासलो. फकत एलियान तिका विरोध केल्लो आसलो. तिणें साद्या नाबोताचो खून केलो. इतलेंच न्हय तर देवाच्या बागनाराक तिणें मारून उडयल्ले आसले. देवाचें व्हडपण आमकां पळोवंक मेळटा तें हेंच. जो कोण ताच्या उतरा प्रमाणे चलता तांकां तो आपणाच्या भरपूर आशिर्वादान भरता. पूण जो कोण ताच्या उतराच्या विरुद्ध करता तांचेर ताची न्हीद आयले शिवाय रावची ना. कारण देवाचो हो कायदो जावन आसा. देव जिजबेलीक सोडून दिवंक शकनासलो पूण तिच्या कर्मा प्रमाणे तिका सगलें फावो जालें. तिजो तो सांबाळ करतलो आसलो केन्ना जर तिणें बरें काम केल्लें जाल्यार. पूण तिचें आल आल जावंक पावता. म्हज्या मोगा भावणानो, जिजबेलीचें चित्र जर आमी आमच्या दोळ्या मुखार दवरलें तर आमकां तिच्या स्वभावा वरवीं जायतें शिकूंक मेळटा. असली बायल जर आयज खंयच्या घरांत जल्माक आयलोली आसा तर तें घर केदींच उबें रावचें ना. त्या घरांत शांती केन्नाच आसची ना. देवाच्या काकुतेक लागून आयज आमी ह्या संवसारांत आसा कारण आमी त्या जिजबेली सारकेच जावन आसले. सगळे तरेच्या वायट संवयांनी सगळे तरेचे वायट कामांनी आमचें जिवीत बुडोवन गेल्लें आसलें. जर त्यो संवयो आनी जिवीत आमचें पयस जावंक नासलें जाल्यार आयज आमकां मरण फावो जातलें आसलें. पूण धन्य जेजून आमची काकूत केली, आमची दया केली. ताणें तुका आनी म्हाका पळयलो. आमच्या पसत ताणें आपणाकूच भेटयलो. आयज ताणें आमचे चुरचुरे केले आनी सासणाचें जिवीत ताणें आमकां दिलें. ज्या स्वातेचे आमी मरूंक जाय आसले त्या स्वातेचे ते मेले आनी आयज देवाच्या मोगाक लागून आमी संवसारांत जियेतात. तर मोगा बाबणो, आयज तुमची कसली मागणी आसात आनी आमी तुमच्या पसत कितें मागणी करूंक जाय आयजूच चीट बरयात आनी म्हाका कळयात. तर आयची देवाचीं उतरां आमी हांगा सोंपोवया आनी फुडल्या कार्यावळींत आमी परत मेळुया.